आज सकाळी आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स अनाउन्स केल्या उपरांत म्हाका एक कॉल आयलो एनॉनिमस आनी त्या कॉलान म्हाका रिक्वेस्ट केली की तुमकां एक कोण मनीस मेळपाक सोदता तेन्ना ताणें सांगलें पुजा नायक. सो हांव पुजा कडेन तेन्ना उलयलो आनी हांव ताजे कडल्यान जाणून घेतलें कितें तें आनी म्हाका एक गजाल कळ्ळी की वयर कुशीक धरून फ्रस्ट्रेशन एक तर ताका दोन चॉयसीस आशिल्ले, जीव दिवपाचो कारण ल्हान भुरगीं आसा घरा कडेन किंवा सत्य भायर काडपाचें. आनी तें सत्य भायर काडपाचो ताणें ब्रेवली एक डिसिजन घेतलें की आपूण सत्य उलयतलें. आनी फाटले 2 दीस जाले ताजो हॅरेसमेंट चल्ला, व्हरून थंय ताका बसयता आनी ताका दीस रात तें स्टेटमेंट चेंज करपाक जाता. सो हांवें ताका सांगलें की तुवें जर हें करता जाल्यार यू हॅव टू रेकॉर्ड युअर स्टेटमेंट बिफोर मॅजिस्ट्रेट. पण ताज्या पयलीं ते म्हणपाक लागले आपलें प्रोटेक्शन कशें. सो आतां एकूच म्हाका विश्वास बसता तो आज मिडियाचेर गोंयच्या की हांगाच्यान जे वता ते लोक पळयता आनी नाव द गव्हर्मेंट will not harm her or the police will not harm her. हाजेर विश्वास कारण तुमचेर विश्वास दवरला, गोंयच्या लोकांचेर विश्वास दवरला. बाकी ताका कितें जें सांगपाक जाय ताणें स्वता तुमकां सांगचें. सो तुजे भायर असं व्हडल्यान उलय मातशें मोठ्यान मातशें मोठ्यान उलया. 24 अरेस्ट जाल्ले आनी एक म्हयनो सुमार हांव अरेस्ट जावन उरलेलें. कंप्लेन्स जाल्ल्यो म्हाजे. सो सांगपाचें म्हटल्यार की पयलीं हांव NGP ऑफिसान कामाक आसतालें इन 2012. सो थंयच्यान उलय उलय भिवू नाका तूं, भिवू नाका ते तुजे बरोबर रावपाक आयल्या, भिवू नाका. थंय पयलीं हांवें थंयच्यान म्हजी पयलीं खूब कामां जाल्ली आसली. म्हणजे आनी कोणाचे जॉबाचे म्हणल्यार आमचे पयशे घेवन जॉब दिवप चालू आसले थंय. आनी जेन्ना 2019 मेगा भरती येयली तेन्ना सुरिनान म्हाका मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आसा तेणी म्हाका मातशें मोठ्यान उलय. सुदीन ढवळीकर आसा तेणी डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा भरती आसा. सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें दिवपाचें म्हणून. सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन म्हणजे कोणाक रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्स आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान ती एप्लिकेशन घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केलें. आनी तेजो एमावंट अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसली आनी 17.68 CR एमावंट आसा. सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला, निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो. आनी एविडन्स म्हणचे जाल्यार म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले 2 नंबर आसले. एक मोबायल म्हाजो बिचोले काडून घेतलेलो पुलिसांनी आनी बिचोले पुलीस स्टेशन आनी एक आसा तो माटोळा एटॅच आसा. पुलिसांक पयलीं तुमी स्टेटमेंट दिल्लो? हय दिल्लो. पुलीस काय म्हणटा? नाव सांगलेलें तुमच्यांनी, मिनिस्टराचें बीन नाव सांगलेलें? मिनिस्टराचें नाव सांगलें आसलें पण हेंची दोगांचें नाव आसलें. पूण तुमकां मिनिस्टरान हें केल्लें पयशे घेवपा खातीर? हय पयलीं तेणी सांगलेलें. पयलीं म्हजे जॉब्स इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळ्ळेले सुद्दां. कितले जाणांक जॉब मेळ्ळेले? ते मातशें आसले जॉब जाल्ले पण ते सांगूंक शकना. पूण कितले जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी? 80च्या वयर आसले. 80 भुरगे. आनी हे खंयच्या डिपार्टमेंटांतले सांगूंक शकता? डिपार्टमेंट अशें आसले वेरियस डिपार्टमेंट्स. कोणाकूच अजून मेरेन जॉब लागूंक नासलो ना. आफ्टर 2019 to 22 सुद्दां एप्लिकेशनां घेतलेलीं न्हू, तेंचो जॉब कोणाकूच मेळना. अशें तूं एकटेच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण कोण आहा? खूब जाणां आसा. खूब जाणां. ती खंयसरली सगळी? थोडी जाणां अरेस्टूय जाल्लीं, खूब कडलीं आसा. बट ती कितले जाणां आसा सगळे जाणां? आमची 9 जाणांची टीम एक्चुअली. ओके. सो आनी हांवें तांकां रिक्वेस्टूय केल्ली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा पण ती येवपाक रेडी ना. अरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक हांव अरेस्ट जाल्लें तेन्ना. तो टोटल अमावंट धरून 17 कोटी आहा तो? फक्त म्हाजो. आनी तेंचो कितलो आहा टोटल? नोकरा
काल ती कितली एप्लिकेशन प्लस आसा ती कितली एप्लिकेशन प्लस आसा ना टोटल एप्लिकेशनां सांगूं शकना तेन्ना मेगा भरती आयकलें आसतलें की म्हणजे 4000 जॉब 6000 जॉब मागीर 10,000चेर सुद्दां अनाउन्समेंट जाल्ले ते पोलिसीन जे सांगले पळय की ते फ्लॅट तशें काय ना आनी जॉब्स कॅन बी काय ना म्हणून सगळे फोटो उलयला म्हणटा पुलीस ते फ्लॅटांच्या बद्दल म्हणलं की ते फ्लॅटान वचोंक ना म्हणून तुम्ही काय मेळूंक ना ते फ्लॅटान फ्लॅटान हांव थंयच व्हरून दितालें पण आतां ते म्हणटा की थंय IHMचे कितें तरी आसा पण आमी थंयच दिल्या थंयच दिल्या हय, आनी ते कोणाक मेवले थिंगा कोणाक मेवले तुमी थिंगा कोणाक मेवले एका मेवल्या ऑफिसराक मेवले थिंगा पयशे दिवपाक हय ते पयशे ऑफिसरा कडेन दिले. हय तुम्ही नांवां काडल्या त्याच ऑफिसर थंय आशिल्ले तुम्ही ऑफिसराच्या हातीन पैसे दिले ते हय उत्तम पार्सेकर आनी निखिल देसाईंचे कडेन फंटली घेताले ते पयशे लास्ट केन्ना दिल्या 2022 त्याच फ्लॅटान हय थंयच दिल्या पुलीस मिसगायड करता आता कित्याक पुलीस ना म्हणटा तेंचे इन्क्वायरी केल्या तेंच्या इन्क्वायरीन काय मेळूंक ना बेसिकली ताणें म्हाका सकाळी सांगले प्रमाणे ते म्हणटा की आपल्याक आपयता बसयता 7 पर्यंत बसयता आनी अशेंच जाल्लें म्हूण म्हणटा म्हणून कोण आशिल्लो ऑफिसर तो DYSP सुरेश हळणकर क्रायम ब्रांचाचो. आता तुम्ही 2 दीस येयल्ली क्रायम ब्रांचान तेन्ना तुम्ही सांगूंक नासलेले तांकां सांगले सगळे म्हणजे आता SP फोटींग उलयता म्हणटा हांवें खरें आसा पळय ते सगळे सांगलेले आसा तुम्ही सांगले की सीएम हितून इन्वॉल्व ना ते सारखी गोष्ट सीएम हितून इन्वॉल्व ना कोणूच ना सीएम काल जे पोलिसांनी सांगले ते सगळे फोटो म्हणटा हांवें कितें म्हाजें खरें आसा पळय ते सगळे सांगलेले हे सगळे तुम्ही एसपीक सांगलेले म्हणजे तुमचे पूण तुमचे कडेन एविडन्स असो कितें आहा की तुम्ही म्हाजे कडेन आसलो तो ती चली मोबायल काडून घेतलेलो न्हू तेजेर आसलो 2 व्हिडिओ क्लिप्स आसले तेजेर तो मोबायल ऑलरेडी पिक्चरे काडलेलो घेतलेलो मागीर ते म्हणटा की चलीच्यान म्हाड्डोळा दिलो म्हणून आमी पण म्हाड्डोळाच्यान म्हाका रिटर्न तो मेळना मोबायल तू जॉब स्लॉंग पडपा खातीर सगळ्यात जिम्मेदार कोण आसा मंत्री काय ऑफिसर म्हणपाक गेल्यार मंत्रीच आसा कित्याक तेणी तेंचे कडेन ह्या वेव्हारान पयलीं तेणीच हाडलेले म्हाका तेणी तुका अप्रोच केल्ले सुदिना म्हणटा मंत्री तेणी हाडलेले त्याच्या खातीर आनी बाकीची जी चेडवां आहा तांकां तेणी ते केल्ले काय ना ढवळीकरान मग पर्सनली कॉन्टॅक्ट केलो का आनी तुमचेर एक एलिगेशन केलां की तुमी ते मिडियाक इकते गेले न्यूजपेपर इकते गेले म्हणून दवडीकरान तो तुमी म्हणटा ते एलिगेशन म्हणटा म्हाजें फायनान्शियल कंडिशन अशें ना की हांवें म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां घरा बशिल्ली आसा सो मिडियाचे तर विकते घेवपाचो प्रश्न ढवळीकरान तुका पर्सनली अप्रोच केल्ले काय आनी कोणा कडल्यान